सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता कित्याक तुवें म्हजो संपूर्ण मोग केला देखून. तूं म्हजें बळ आनी शक्ती देखून. तूं म्हज्या अस्कोतायेन तुजें बळ आनी तुजी कृपा वतयता देखून. तूं म्हजो सुरवंडार, म्हजें खडप, म्हजो धीर, आदार आनी बरवसो. तुजेर हांव पात येता. तूं म्हजो किल्लो म्हूण तुजे सरशी हांव सुरक्षीत आसा. तूं म्हजें बळ आनी शक्ती म्हूण तुजेर हांव पात येता. हांव म्हाका तुका समर्पण करता. बऱ्या वायटाची, दुखाची, पिडेची तुका भेटवणी करता. तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो संतोष, तूं म्हजें थारोन. हांव ती धूल आनी माती आनी परत म्हजी धूल आनी माती जातली. तुवें आकारलेली, तुवें आपुरबायेन हाताळलेली हांव ती तुजी रोसना. तुजो मोग, तुजी पदवी, तुजी
Sasay and kaklutu ang niyalta. Urbo Urpodvi Tusmaka Jivita Urpodvi Tusmaka Jivita Tusmaka Jivita Tusmaka Jivita Tusmaka Jivita Audukabusu Soglya Kalesa Audukabusu Soglya Mona Audukabusu Soglya Mona Tusmosadi Tusmosadi Audukabusu Audukabusu Soglya Kasa Soglya Kalesa Audukabusu Audukabusu Soglya Monan Soglya Monan Audukabusu Audukabusu Soglya Boran Soglya Boran Tumasadi Tusmosadi Sandan Tusmosadi Yeshua,
येशू सोडूय आमकां सुटका दी आमकां आत्मासांतली सुटका दी मिदुल्ल्या पेकोणीची वेळा झुरी भावनी जी कोण बाबाटान हे झुरींतले पियेतात तांचे भितर घुसघुशीत पेकोणीच्यो शांतीच्यो सुखेच्यो समाधानाच्यो देवसराच्या संसाराच्या हक्काच्या सुटका मेळटली तुझे राम विश्वास दूर था Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापा महिमा देवा बापा महिमा यीशु ख्रिस्ता महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 अशें मोगाळ भाव भयणीनो हांव सजमता सगळीं तुमी देवाची कृपेन आनी ताची सक्तीन सगळीं बरीं आसात म्हूण आनी क्रिस्ताची शांती मोग काकलूट तुमची सगळें आसूं हालेलुया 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 शालोम कृपा ह्या चॅनला वरवीं हांगासर वांटो घेतल्या वरवीं देवाची कृपा तुमची सवें तुमच्या घरान तुमच्या वावरान तुमचे पिडेन तुमच्या दुखवलेल्या भावनांनी आनी तुमच्या कुटुंबांत सवें आसूं भावन भयणो ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता भितरली पिकोवणी इन हिलींग भितरली पिकोवणी कसो नियाळ करता आमी भितरली पिकोवणी भितरली पिकोवणी हाचो हो नियाळ फुडें वता आसतना पवित्र आत्मो ही भितरली पिकोवणी घेवन येता पवित्र आत्म्याची भरती पवित्र आत्म्याचें देवसाव पवित्र आत्म्याची फळां पवित्र आत्म्याक बोगोर बोगोर उलो मारप म्हणल्यार तुका भितरल्यान पिकोवणी मेळटा हालेलुया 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 भावन भयणो आमी वतांतल्यान समज चलत वेता आनी जीव सगळोच खर्शेता
तकली गरम जाता, घुवळ आयल्या भशेन दिसता, आनी थंयसर कांय कोणाचें घर ना, कांय ना. समोर थंयसर एक तर झाड मेळ्ळें, कितें करतलीं? ते झाडा पोंदा बसतलीं वो चलत रावतलीं? कित्याक बसतलीं? सावळेक. कित्याक सावळी गरजेची? विसव घेवपाक. म्हणटरी ह्या झाडा पोंदाक रावल्या उपरांत बरें दिसतलें. उदक मेळना जाल्यार पसून हे झाडा पोंदाक बरें दिसतलें. 2 कारणां आसा. पयलें कारण म्हणल्यार हें वत पळय आसा तें कोणें घेतलें? झाडान घेतलें. आनी तुका कितें दिली? सावळी दिली. हे झाडान वत घेतलें देखून तुका सावळी मेळ्ळी. जंय झाडां नात थिंगा वत कोणाक घेवचें पडलें? आमकां घेवचें पडलें. आनी आनीक कश्टवता हांव, आनीक झार जाता हांव, आनीक दुखवता हांव. पवित्र आत्मो आमचेर ही सावळी घालता, कुरपेची सावळी ती, आनी जिवाक समाधान येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरें, ह्या झाडा पोंदाक आनी बरें दिसतलें. केन्ना दोंगरार वसात, भिवून रावं नाकात. केन्ना तुमचे दोंगर आहात, काजू आहात, तांचे पयलीं वसात. म्हाका ह्या दोंगरांनी पळोवपाक, ह्या झाडांनी पळोवपाक, थंयसर वचपाक जाय ती खुशालकाय, पूण वेळ मेळना. हे सैमान रावपाक, हे उंटी भितर रावचे परस हे सैमान रावपाक, हे झाडा पोंदा रावपाक आनी एक कारण म्हणल्यार जिवाक बरें दिसपाक. हे झाडा बगलेक थंड कित्याक जाणा? गरमी जायना. थंड कित्याक? हे झाडां बगलेक हे झाड कितें करता? हें झाड कार्बन डायऑक्सायड 2 गॅसीस आसात. एक म्हणटा आमी कार्बन डायऑक्सायड आनी दुसरें म्हणटा ऑक्सिजन. हे झाडां बगलेक कितें जाता? मनशां अशीं जायते एकठांय जाले उपरांत गरमी जाता. कित्याक? आमी सगळीं कार्बन डायऑक्सायड सोडटात आनी ऑक्सिजन म्हणटा तो घेता हांव. तो आमकां ब्लड सर्क्युलेशन ऑक्सिजन म्हणटा तो ना, आमी मरतले हांव. मनीस कार्बन डायऑक्सायड भायर सोडटा आनी ऑक्सिजन म्हणटा तो घेता. आनी सगळ्यांनी ऑक्सिजन घेतल्या उपरांत तो ऑक्सिजन उणें जाता आनी कार्बन डायऑक्सायड म्हणटा तो चडटा. आनी हो कार्बन डायऑक्सायड चडल्या उपरांत तसोच गरमी जाता आनी उस्कार घेवपाक त्रास जातात. पूण मनशाची गोत अशी, झाडाचें अशें न्हय. झाडाचें ऑपोजीट. झाड कितें करता? कार्बन डायऑक्सायड म्हणटा आपूण घेता आनी ऑक्सिजन मनशाक सोडटा. हे झाडा पोंदाक थंड जावपाक कितें? आमकां मनशांक कितें जाय तें झाड मनशांक दिता. आनी मनशाक कितें नाका तें झाड कितें करता? आपूण घेता. आनी ताका लागून हे झाडा पोंदाक वाव बरें दिसता, थंड दिसता, थंयसर रावोन दिसता. 2 कारणां. एक वत आसा तें ताणें आपणें घेतलें, तुका सावळी दिली. दुसरें, हे झाडान जे तुका स्वास घेवंक, उस्कार घेवंक, जो प्राण वायू ऑक्सिजन म्हणटा तो मनशाक गरज आसली तें झाड मनशाक दिता. आनी मनशा कडल्यान जे सगळे कार्बन डायऑक्सायड मनीस भायर सोडटा ती ही झाडां घेतात. देखून ह्या झाडा पोंदाक आनी अशीं जाय ती झाडां लावचीं. कित्याक जाय तो कार्बन डायऑक्सायड, आतां ह्यो गाडयो येतात तातूंत धुंवर येता, कितें सोडटात ते? कार्बन डायऑक्सायड सोडटात. आनी तो हिंगा सगळ्याक पडटा वाऱ्यान आनी मनशाक माल कोत्ता. देखून जाय ती झाडां लावचीं. फुडें हे झाडां पोंदाक हे खातीर मनशाक बरें दिसता. बाबडनो, पवित्र आत्मो आमचेर सावळी घालता. पवित्र आत्मो आमचेर सावळी घालता. वाव, बरें जिवाक दिसता. पवित्र आत्मेचे सावळे खाल रावतल्यान
पवित्र आत्म्याची भरती करतल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी ग्रेस करता. तुझें झाड मनशाक ऑक्सिजना वरवीं ग्रेस करता. केन्ना झाडां वरवीं ह्या दोंगरांनी ऑक्सिजन भरपूर मेळटा आनी जाय जाणांची भलायकी लेगून बरी जाता. कोणाक प्रेशराची आहा केन्ना वसात दोंगरार बरें वारें घेयात. तशी पवित्र आत्मो आमकां पवित्र आत्म्याच्या आश्रयाखाल रावतल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे पवित्र पुस्तकान बी मेळटा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 36. मारेचेर पवित्र आत्म्यान सावळी घातली. मारेचेर पवित्र आत्म्यान सावळी घातली. म्हणजे म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी, तुज्या आनी म्हज्या जिवितान पवित्र आत्म्याची सावळी पिकोवणी हाडटा, पिकोवणी हाडटा. आनी तुका आनी म्हाका पडलोले घाय तो देव बांदून आपल्या रोगतान ते पिकयता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जाय ते आमी दुखवता, जाय ते भाशेन दुखवता आमी आदीं पयलां. पूण आमकां बळ आनी शक्ती खंयतान येतली. बळ आनी शक्ती मनशाक खंयतान येता आनी खंयतान येता ती शक्ती आनी बळ आमकां पिकयता. बुक ऑफ साम 121 वर्स 1 to 2. स्तोत्राचें पुस्तक 121 वळी 1 ते 2. हे देवाचें उतर कितें सांगता तें चित दिवन आमी आयकुया. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. पर्वतांचेर दोळे लायता म्हणल्यार असल्या दोंगरांचेर न्हय. कोणाचे दोळे उबारून लायता? देवाचेर. वयर देवाचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. आनी थंय जावन म्हाका आदार मेळटलो. पावणो, आदल्या काळार आदल्या कोरारान अशी चड देव मंदिरां नासली. देव मंदिरां नासली म्हणटकूच हे आदल्या कोराचे लोक दोंगरांचेर वेताले. कितें करूंक? कितें करूंक? मागणें करूंक, देवाक मेळूंक, देवाक भेटूंक. आनी दोंगरांचेर वचून ते मागणें करताले. देव मंदिरां नासली. आनी ह्या वयर पर्वताचेर ते मागणें करता आसतना तांकां देवाची कितें मेळटालें? बळ मेळटालें, देवाची शक्ती मेळटाली, देवाची कृपा मेळटाली, देवाची काकलूत मेळटाली. आयज जशें आमी सांगाताक देव मंदिरान मागणें करता तशी आमकांय कृपा मेळटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो, ह्या पवित्र संस्कार आमी नदर मारता. जेन्ना आमी दुखवलीं, कश्टवलीं, सांडलोलीं, देवाची नदर मारता. पवित्र संस्कार आमकां येवन मागणें करता. देव मंदिरान आमी मागणें करता तेन्ना आमकांय बी ताचो आदार मेळटा. आमकांय बी ताची शक्ती आनी बळ मेळटा. अशी जायत जाणांनी अनुभवलां आनी जायते जाणां अनुभवतात. हें देवाचें उतर आयकतना जेजूचेर नदर मारता, वयर नदर मारता, देवाचेर नदर मारता तेन्नाय बी आमकां आदार मेळटा. कित्याक थंयसान आमकां आदार मेळटा? हो आदार मनशा कडल्यान मेळना. हो आदार मनीस दिवंक शकना. पूण जायते फावटी मनशाचो आदार मनीस दिवंक शकता. देव कित्याक आदार दिता? वर्स 2.
सर्वेस्परान रुसला स्वर्ग आणि संसार. म्हणूया, सर्वेस्परान रुसला स्वर्ग आणि संसार. देवानूच हो स्वर्ग आणि संसार रुसला आणि तेच फक्त देवूच आमकां आदार दिवंक शकता. ते देवान तुकाय आनी म्हाकाय बी कोणें रुसला? देवानूच रुसला. आनी फक्त तो देव आमकां आदार आनी बळ दिवंक शकता, कित्याक तो रुसणार स्वर्ग आनी संसाराचो. ताका सगळी महिमा दिवन म्हणया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी फक्त ताचे कडल्यानूच आमकां आदार मेळूंक शकता. देवा कडल्यानूच आमचे सगळे घाय पेकूंक शकता. मनशाच्यान हे सगळे गाय पेकूंक जायना. ताचे तावन येता म्हाका आदार. ताचे तावन म्हाका मेळटा बळ. ताचे ताय म्हाका मेळटा शक्ती आनी ताची सवय आसा म्हजो बरवसो. पूण भावा आनी भयणी, देवाची सावळी घे. पवित्र आत्म्याची सावळे खाल राव. देवाची उतर बरें करून आयक आनी निराशी जायनाका. तुज्या जिवितान तूं सांडलाय म्हूण, तुज्या जिवितान तूं हारलाय म्हूण, तुज्या जिवितान तूं एकसुरो जालाय म्हूण देवाची नदर मार. जाणें स्वर्ग आनी संसार रुसला. जाणें स्वर्ग आनी संसार रुसला त्या देवाची नदर मार. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून ओ देवान हो स्वर्ग आनी संसार रुसला. देखून या संसाराची हिस्ट्री दोन भागांनी वांटलेली आसा. या संसाराची हिस्ट्री दोन भागांनी वांटलेली आसा. पयलो भाग BC. केन्ना आयकलां तुमी BC म्हणून? BC म्हणून आयकलां? B आनी C आयकोंक ना इस्कॉलान केन्ना? जेम्स, इस्कॉलान BC म्हणून केन्ना आयकोना? BC म्हणल्यार कितें? बिफोर क्रायस्ट. B and C. बिफोर क्रायस्ट. जेजू येवचे पयलीं संसार. जेजू येवचे पयलीं संसार. BC. आनीक AD. AD म्हळ्यार कितें? पयलें जाल्यार मागीर जालो न्हू. आफ्टर. AD. आफ्टर AD. A म्हळ्यार आफ्टर धरून येता. बट इज कॉल्ड इन लॅटीन इज कॉल्ड Anno Domini. Anno म्हळ्यार वर्स. And Domini means year of the Lord. सुम्याची वर्साक. म्हणजे संसाराची हिस्ट्री बी दोन भागांनी वांटलेली आसा. जेजू येवचे पयलीं आनी जेजू आयल्या उपरांत. कित्याक तो देव स्वर्ग आनी संसाराचो दोनी. आल्फा एंड ओमेगा. ओरूम आनी शेवट. कोण? देव. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो, आल्फा आनी ओमेगा, ओरूम आनी शेवट. आमच्या जिविताक दोन भाग आसात. आमकां फाटलें जिवीत आसा आनी खंयचें जिवीत आसा? फुडलें जिवीत आसा. पण आमच्या जिवितान फाटलें कितें थोडें थोडें गोबर माती घडलें, थोड्यो बऱ्यो वस्तू घडल्यो, थोड्यो बऱ्या उडगासाच्यो घडल्यो, त्यो आमी जाणा. थोड्यो वस्तू आमी नको. कितले फाटली घडलां तें आमी नको. आनी फुडाराक कितें घडटलें कोण जाणा? जाणा तुमी? ना. पूण देव आल्फा आनी ओमेगा फाटीं कितें घडलां तें कोण जाणा? देव जाणा. आनी फुडें कितें घडटलें तें बी कोण जाणा? आनी देखून तो फक्त देवूच आमकां
पिकूंक शकता आनी देवूच आमकां पिकयता. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या बाबा आनी म्हजे भयणी, तुजे कसलीय परिस्थिती जावं, कसलीय परिस्थितीन खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेळार तूं आसूं, म्हणटकूच देवाची नदर मार. कोणाची नदर मार? देवाची नदर मार. देवाची नदर मार आनी तुजें फाफसल्लें काळीज, सांडलोलें मन, दुखवलोली भावना देवाक उक्ती कर. आनी थंय तांव तुका आदार, थंय तांव तुका बळ, थंय तांव तुका शक्ती, थंय तांव वा तुजे काळोखाक उजवाड, थंय तांव देव तुका आदार दितलो आनी तो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. तूं उजव्यान वच वतून दाव्यान वच, तूं दीस राव रात जावं, देव तुका आदार दितलो. बुक ऑफ साम 91, स्तोत्रांचें पुस्तक 90 आनी 1 हें स्तोत्र आमकां उडगास करता. कितें सांगता हें देवाचें उतर? हें स्तोत्र 91 बगोर वाचचें. जो मनीस त्या देवाक शरण येता आनी सर्वेस्पराचे सावळेक बिराड घेता. झाडाची सावळेक बिराड घेता, वा बरें दिसता, सावळी मेळटा, बरो ऑक्सिजन मेळटा. जसो जो मनीस, म्हजे फाटल्यान म्हणत, जो मनीस जो मनीस भोव वर्त्या वर्त्या देवाक देवा शरण येता शरणा येता आनी आणि सर्वेस्पराची परमेश्वराची सावळेक सावळे बिराड घेता राड घेता आनी तो आणि तो सर्वेस्पराक म्हणटा, परमेश्वराक म्हणटा, तूं म्हजो म्हजो आसरो, आसरो, म्हजो म्हजो किल्लो, किल्लो, तूं म्हजो म्हजो देव. देव, तुजेर हांव विस्वास विश्वास दवरता. दवरता. वायट तुका वाईट तुका वायट करूंक तुका वाईट करू सोदतल्या सोदतल्या शिकाऱ्याच्या काळाच्या फासांतलो सांतलो आनी मरणादीक नादी पिडींतलो तेंतलो तोच तुका तोच तुका निवारतलो. वारतलो. आपल्या आपल्या पांकोट्यांनी कोट्यांनी तो तुका तो तुका लिपयतलो. पळयतलो. ताच्या ताच्या पांखां खाल नाकाल तुका आसरो आसरो मेळटलो. मेळटलो. रातच्या ताच्या दास्तीचो स्नेचो ओ दिसाचो सोडलोल्या पडलोल्या बाणांचो प्राणांचो तुका तुका कसलोच कसलोच भंय भंय आजचो ना. आसचो काळोखान काळोखान फिरतले तोले पिडीक पिडेक ओ दोनपारचो पारचो नाश करतल्या तोल्या वरिश्ठाक तूं भियोवचो न्हय. येवचो नाय. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण म्हज्या बाबा आनी म्हजी भयणी, तुज्या जिवितान संकोश आयल्यात, प्रश्न आयल्यात, आटे बिटे आयल्यात, दुखवला, सगळं सांडला, देवाची ये, देवाची ये. आनी सर्वेस्पराचे सावळेक आसरो घेता, ताका देव केन्नाच साणिना आनी केन्नाच सांडचो ना. देवाचे बेगीन आसरो घे. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. देवाची सावळेन आसरो घेवंक पयली वस गरजेची. तें म्हणल्यार वतान चलतल्या मनशाक कळोंक जाय, बाबा म्हजी तकली मातशी गरम जाल्या, म्हजी तकली मातशें वत चड जालां, 1 वराचेर कितें देवळ्ळी वाट हांव चलतां, तकली मातशी गरम जाल्या, जाल्यार तो वेतलो सावळेक.
जिवितांत जाय त्या मनशांच्या जाय तरेन तकली गरम जाल्या, चिंतून चिंतून तकली कितें जाल्या, गरम जाल्या, पिड्यार जावपाचे वाटेर आसा, मेंटल जावपाचे वाटेर आसा. चिंतून चिंतून एक स्क्रू वो दोन स्क्रू मातशें लूज जावपाचे वाटेर पावल्या. पण तुका पयलें कळोंक जाय बाबा म्हजी तकली मातशी गरम जाता, हांव बेश्टो हू हा हू हू करून तापता, म्हजें बरें चिंतूंक जायना, म्हजी तकली मातशी कितें जाल्या, गरम जाल्या. मानून घेवंक जाय, मानून घेवंक जाय. आयज जाय त्या मनशाचे आमचे प्रॉब्लेम कितें जाणा, पयलें प्रॉब्लेम हांव बरो आसा ती बरी ना, हांव बरो ना अशें म्हणनात. जांची तकली पळय गरम जाता, जी सायकोलॉजिकल डिसीज जाता, कोणा मातशें मेंटलाचें जाता, मातशें लूज जाता स्क्रू, तांचें पयलें दुयेंस म्हणल्यार म्हाका गरज ना. ती मानून घेनात म्हजी तकली कितें जाल्या म्हूण, कितें जाल्या म्हूण, व्हडल्यान गरम जाल्या म्हूण, लूज जाल्या म्हूण. मातशें हांव कांयचे कांय चिंतता, म्हाका बरी झेम पडना, चिंतूंक बरें जायना, झेम पडना, जेयना. पण तुवें चिंतपाचें कितें जालें म्हणून, मातशें चिंतून चिंतून तकली कितें जाल्या, आनी रोखडोच सांग आगो बाय म्हाका बरी झेम पडना, नाका जाल्ली चिंतनां येतात गो. एक म्हणटा म्हाकाच कळना कितें कोत्ता तें, रोखडेच सांग. आनी मागीर सगळें दुसऱ्यांनी पयल्या उपरांत न्हू तूं कितें म्हणटा, म्हाका कसली गरज दोतोराची, हांव सगळोच बरो आहा. गरम जावन जावन मागीर तुका कळना, म्हजी तकली गरम जाल्या म्हूण तुका कळना, आनी मागीर तूं म्हणटा आनी एकसा कोणाक हाडलो, अरे बाबा तूं दोतोराळी कित्याक वचनाय, ना फादर हांव बरो आहा, तुका दोतोराळी वयल्या बरो. फादर मामी बरी ना, मामीक दोतोरागे वयल्या बरी. मागीर तेजे बरोबर एकटो फ्रेंड आयलो, वोय बी आहलोच, एकाय मातशें दोतोराक दाखोवन जावो, खंयच्या मेंटलाच्या दोतोराक. हेजी तकली गरम जाल्या म्हूण एका हाडला, आमकां सगळ्यांक सांगता हेजी आमची सगळी तकली गरम जाल्या म्हणून. म्हणजे पयले प्रॉब्लेम असल्या मनशाची चिंतून चिंतून तकली गरम जाता, सारकी तकली उरोना. आनी हे मनशाचें व्हडलें दुयेंस म्हणल्यार ते दोतोरागेर येनात, ते जेजूशी येवचे नात. मामी म्हाका कसली गरज, तूं वच, तूं गरज आहा मिसाची, घरांत तेच कित्याक करूंक जावो, तूं कर, मुगे सगळें बरें चलता. अशें म्हणप म्हणल्यार कोणें तुमकां कितें जाता तें, म्हाका दोतोराची गरज ना, म्हाका देवाची गरज ना, म्हाका कुमसार बी हांव पातकी न्हू, तूं पातकी, तूं वचोन जा पयलीं कुमसार. असल्या मनशाची तकली मातशें कितें जाल्ली कडेन आसा, गरम जाल्ली आसा. आनी जो पर्यंत हे मनीस मानून घेनात म्हजी तकली गरम जाल्या, म्हजी तकली बरी चलोना अशें म्हण ते मानून घेनात, ते पर्यंत ते बरें जावंक पावना. पूण पयलें तुवें तुका पडलोले घाय, तुजी अस्कोताय तुवें मानून घेवंक जाय. कितें करूंक जाय, मानून घेवंक जाय. अरे बाबा मेंटल इट्स नॉट मेंटल एज सच, मातशें मनाचे प्रॉब्लेम कोणाक जावं येता, म्हाका जावंक जायना, जाता वो जायना, जाता, हांव मनीस न्हय, हांव मनीस तुमचे भाशेन. पाद्रींक माद्रींक बिस्मांक मेंटल तकलेचे प्रॉब्लेम जावंक जायना, ते मनीस न्हय. बरें आहा, दोतोर आहा, समज सायकेट्रीक वो मेंटलाची प्रॉब्लेम जाता, कोणा मनाची प्रॉब्लेम जाता, तांकां सगळ्यांक तो ट्रीट कोत्ता. ताका मनाची पिडा जावंक जायना, जाता वो जायना, तो दोतोर जाता मनीस न्हय, सगळ्यांक जावंक शकता. पूण जेन्ना तूं मानून घेता हांव देवाची रोसना, म्हाका कितेंय तर प्रॉब्लेम जावं येता, तूं मानून घेता तेन्ना तूं दोतोराळी वेता. तूं मानून घेता तेन्ना हांव बरो ना, म्हाका बरो जावंक जाय म्हूण तूं जेन्ना मानून घेता तेन्ना तूं वखद घेता. आनी जेन्ना तूं वखद घेता तेन्ना
तूं बरो जावंक पावता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावानो आनी भयणीनो, भितरली पेकोणी मेळूंक पयलें तुवें मानून घेवंक जाय, म्हाका गाय पडल्यात. म्हाका कितें पडल्यात? गाय पडल्यात. म्हजें मन घुस्पलां, म्हजें काळीज फाफसलां, म्हाका सारकी झेम पडना. म्हज्या जिवितांत पातोक आनी पातोक भितर सत्ता. म्हाका हांव वस्कोत म्हूण तुवें कितें करूंक जाय? मानून घेवंक जाय. आनी तूं मानून घेता तेन्ना तूं देवाची येता. कोणाची येता? देवाची येता. देवाची जे येनात तांकां म्हाका गरज ना, मिसाक म्हाका कितें गरज आहा अशें म्हणटात ते. फादराक गरज आहा देखून तो मीस कोत्ता. सजमल्यान तुका गरज, तेका गरज आहा देखून तो रेतीर कोत्ता. येस म्हज्या भावन भयण्यो, म्हाका गरज आहा, म्हाका मिसाची गरज आहा, म्हाका हे रेतिराची गरज आहा. आनी तुमी कोण येयना जाल्यार पसून एकटोच कोत्तलो हांव. म्हाका गरज आहा. कोणाक गरज आहा? हांव मानून घेता हांव एक हुस्कोत मनीस म्हूण. हांव मानून घेता देवा हांव एक तुजी दुखवलेली शेळी म्हूण. देवाची म्हाका गरज आहा, म्हजी देवाक गरज ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पयली वस्त तुका घाय पडल्या ते मानून घे. हांव बरो ना हें मानून घे. म्हाका देवाच्या कृपेची, काकलुदीची, बोगसण्याची, पेकवणीची गरज म्हूण मानून घे. आनी मानून घेतल्यारूच तूं देवाशी येतलो. हें तो तूं मानून घेना, तूं देवाशी केन्नाच येवचो ना. आनी तूं केन्नाच देवाची येना, देवाची सावळी तुका मेळची ना. देवाची सावळी तुका मेळची ना. पवित्र पुस्तकान या जायते मनीस मेळटात. पवित्र पुस्तकान कितें केलें ताणें? आपूण पातकी म्हूण मानून घेतलें. पयलें मेळटा तें म्हळ्यार लूक चॅप्टर 15 वर्स 17. लुकासाच्या शुभवर्तमानान एक मेळटा सांडलेलो विचित्र पूत. कोण? विचित्र पूत. सांडलेलो पूत. खंय सांडलो तो? आयकले जी खबर? खंय सांडलो तो? हा? पयस गेलो देखून सांडलो. पूण खंय सांडलो? आपल्या जिवितान सांडलो. पयस गेल्लो, मोजेक गेल्लो. म्हाका बापायची गरज ना, तूं मेलो, पाड पड तुजें. जाय जाणां वेतात. जाय जाणां वेतात असलीं उतरां दिवन. म्हाका आवय बापायची गरज ना, म्हाका म्हज्या भुरग्यांची गरज ना, म्हाका शेजाऱ्याची गरज ना, म्हाका इगोर्जीची गरज ना. गेलीं पयस गेलीं, पयस गेलीं आनी पयस गेलीं. म्हाका मिसाची गरज ना, पयस गेलीं. आनी अशीं आमी जिवितांत सांडटा. हे पुतान मानून घेतलें आपूण कितें जाला म्हूण. कितें जाला म्हूण? सांडला म्हूण. आनी तो एक विचित्र जाग्यार सांडलो. कसो खंयचो सांडलो तो? पयस सांडलो पूण खंय सांडलो? कोणाच्या घरान? कोणाच्या बंगल्यान? दुकराच्या बंगल्यान, गुडान सांडलो. हांव ह्या दुकराच्या गुडान सांडला. दुकराच्या गुडान कोण रावतात? दुकर रावतात. म्हणून म्हाका आनीक हांव मनीस न्हय. हांव एक कोण जालो आतां दुकरां बरोबर रावता तो? दुकोर. हांव एक दुकोर. आनी म्हज्याच पातकाक लागून हांव दुकोर न्हय. देवान म्हाका दुकोर कसो रचूंक ना. देवान म्हाका अपुरबायचो पूत रचलो. म्हणटकूच ह्या गुडान दुकरां बरोबर रावूंक हांव दुकोर. आनी दुकर मालकिऱ्यात म्हाका घेनात. ते दुकरांक हाण पडटालें, धोण पडटालें, कुसलेलें पडटालें. ते लोक खावंक म्हाका दिनात. कोण दिनात? दुकोर दिनात. पूण आतां
पूत म्हणतो पहिले घरांची येतालो बापायसरशी आता पयस गेलो पातका सवेंची येता आनी हे दुकर मालकिऱ्यात हे दोण म्हाका खावूं दिनात हांव कसो म्हूण रावा हांगासर आनी देखून तो ओडकून घेता हांव एक दुकोर न्हय पगोर पगोर हांव सांगता हे दुकरान सांगलें आसतलें हे चेड्या तूं मरे पयसान येयले जायत पूण त्या बापायचो पूत तूं हांव तूं दुकोर न्हय तूं दुकोर न्हय बापायन घडये एक जायत फावट सांगलें आरे बाबा तूं म्हजो पूत तूं म्हजो पूत तूं म्हजो तूं म्हजो तूं म्हजें भांगार तूं म्हजो संतोष तूं म्हजी कुशालकाय जायत फावटी घडये बापायन पुताक सांगलें आसतलें शेजाऱ्यान सांगलें काय बरो भुरगो तूं तूं बरो भुरगो पूण ह्या पुतान कितें करूंक ना आयकूंक ना पूण आतां ताका कोणाचें आयकुचें पडलें दुकराचें आयकुचें पडलें आरे आमी दुकोर तूं दुकोर न्हय वच बेगीन वच तुज्या बापायशी आनी तुजो बापूय तुका पेकयतलो तुजो बापूय तुजे गाय बांदतलो आनी बापूय तुका परतून आपलो पूत म्हूण आपले बेगीन घेतलो हालेलुया Hallelujah. दोनी हात उबारून हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी तुज्या जिवितान तूं पयस पावलाय पयस पावलाय कसो काळोख कसलें निराशपण कसलें एकसूरपण कसली देवाची सैरीक धरून पयस आसाय पयस रावून तूं पेकोवचो न्हय हे घाय पडल्या ते घेवन तुका पेकोवणी मेवना देखून मानून घे हांव सांडलां हांव दुखवलां हांव पातकी म्हाका गरज देवाची हांव पिडेवंत म्हाका गरज वैजाची हांव तर पिडेवंत न्हू म्हाका कित्याक गरज दोतोराची हे अनेक दुयेंस आमचें अनेक दुयेंस बाबा न्हू पयली वस्त घेवंक जाय ती म्हणल्यार हांव पिडेवंत म्हाका गाय पडल्यात म्हाका देवाची गरज आनी अशें म्हणटा आसतना देवाशी येता जायते फावटी मनीस आनी गाय घालतात जाय जाणां ह्या ब्रदराची त्या फादराची थिंगा सगळ्याक खंयचे कडेन भोंवतात रासा कोण घाड्यांगेर कोण देवळांनी कोण खंयचे कडेन आनी हूंय कोण खंयचे मुसलमानांगेर कोण आनी हूंय भोंवतात कोण हो मॅसेज दितलो कोण तो मॅसेज दितलो कोण हेणे मॅसेज दिली कोण तेणे मॅसेज दिली अरे ती मॅसेज सुद्दां भोंवनाकात एकूच मॅसेज देवाची मॅसेज जे जिवितान घाय तर पडल्यात हे मॅसेज हाडून भोंवनाका कोणे हेराल्ड घेतलो कोण गोमंतक घेतलो कोण नवीन घेतलो कोण तरुण भारत घेतलो हे पेपर पूण आमी येवंक जाय कोणाशी देवाशी आनी सुटकेचें पुस्तक बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 26 सुटकेचें पुस्तक 15वा आविसूर वडी 26 अशें म्हणटा हांवूच तो देव तुमचे गाय पिकयता हांवूच तो देव तुमचे घाय पिकयता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण जाय जाणां न्हू हे पिकोवणीचे हेका लागून आशेक लागून हूंय भोंवतात ते हांव नको आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी वन पूण पिकोवणी दिवपी देव हांव तुमचे गाय हांव तुमचो देव हांव तुमचे गाय पिकयता बुक ऑफ सुटकेचें पुस्तक 15वा आविसूर वडी 26 पूण जाय जाणां आमचे भोंगो दिसता जाय जाणांचे ही पिकोवणी हाडूंक म्हूण वेता आसतना जाय जाणां आनी गाय घेवन येतात
घरान दुस्फोट पडलेलो आसा तो मिटोवचे सुवातेक आनीक दुस्फोट वाडटात. ताका लागून एक वेळार एका गोडणेचो म्हाका उडगस येता. पेकोवणी म्हळ्यार इंकोण पेकयता थिंग गेलो, तिंकोण पेकयता थिंग गेलो. आय एम नॉट खूंय वसात आनी पेकोवन येयात, पूण आनीक गाय घेवन येनाकात, आनीक दुस्फोट तुमच्या जिवितान कोन्न नाकात. एका दिसाक एक बायल नवीस काजारी तांगेर भुरगीं ना म्हूण खंय अशी रेतीराक हिंगा थिंगा वसूंक लागली. पेता आसतना खंय ती काडली आनी एक ब्रदर खंय तांकां मेळ्ळो. आनी ते ब्रदराची गेले आनी ताणें चाल्ले खंय, ब्रदर आमगेर भुरगीं नात. हां, तुमगेर भुरगीं नात? हांव जाणा तुमगेर भुरगीं नात म्हूण. जाणा तुमी तुमगेर भुरगीं ना जावपाक तुजी सासूमाय गाडयेगेर वेता, ब्लॅक मॅजीक करूंक वेता. कोण वेता? सासूमाय. सुनीक आनी पुताक आयलो तिडूक. पाड पडलेली माय चेडवांचें बरें चिंता आनी आमगेर भुरगीं, चेड्यागेर भुरगीं जायना जावपाक गाडयेगेर भोंवता. बरीच तिडकेली आनी आयलीं घरान. घरान आयलीं आनी दारान भितर सोदता आसतना माय मेळ्ळी. अगो बाई वचून खंय कशी येयली बाये म्हणलें, येयल म्हणून विचारता. घरान भितर सरनासतना पेटलो उजो. उज्याचेर उजो. पूत, माय, सून पुरी एकवटान जियेताली. आतां कितें पेटलो घरान? उजो. आनीक ही बाबडी नको, आतां हो उजो कसो पालोवचो? उजो केन्नाच अशें घरान घडोंक नासलें. ती सांगता अशें आमच्या घरान केन्नाच घडोंक नासलें. आनी कांय वेळान तिका बाबडी अटॅक येवपाचो जालो. हें आतां कितें जालें? आतां कितें आमी कांय हांवें तांकां म्हणलें ना, तेणें म्हाका कांयच म्हणून आतां हें सगळें जाता थंय कितें? आनी मागीर खंय कांय वेळान तेणें मातशी काळजी घेतली आनी विचारलें, आरे बाबा जालें कितें? आगो बाये कितें जालें? आनी मागीर खंय तिडकेन सगळें हें करून खंय ताणें सांगलें, तूं मालकिऱ्याद तुजी असली आवय आसप म्हणल्यार घराची शिराप. कित्याक ना आमगेर भुरगीं जायना जावपाक तूं गाडयेगेर भोंवता म्हणून. हांव गाडयेगेर भोंवतां आनीक म्हजे पुतागेर भुरगीं जायना जावपाक. आनी बाबा हें कोणें सांगलें तुका? ना आतांच आमी ब्रदराची गेल्लीं, ब्रदराक मॅसेज येयल्या. कितें म्हणून? तुमगेर भुरगीं जायना जावपाक तुजी माय कितें करून कोणागेर भोंवता? गाडयेगेर भोंवता. आनी ती बाबडी म्हणटा, गाडी म्हणटा आपूण नकोच. आनी म्हज्या पुतागेर भुरगीं जाल्लीं म्हाका नाका. मुगेर भुरगीं जालीं, हांव आवय जाली. म्हजो पूत बापूय जाल्लो आनी म्हजी सून आवय जाल्ली म्हाका नाका. हांव सदांच मागतां, देवा आमगेर भुरगीं जालीं तशीं म्हज्या पुतागेर भुरगीं जावं म्हण हांव सदां मागतां. आनी मागीर कितें करूं? घरान दुस्फोट. एका सायडीन घाय पडलेले आनी घाय घरान हाडले. पूण जाय जाणां भोंवतात. आय एम नॉट आनी पर्सन, आय एम कोणाचे अगेन्स्ट न्हू. पूण आनी घाय घालून येनाकात, आनी घरान दुस्फोट करून येनाकात. आनी तुमच्या घरान आनी तुमच्या जिवितान आनीक तो दुस्फोट वाडटा जाल्यार देवाक तुमी मेळ्ळे नात. देव तुमकां मेळ्ळो ना. तो कोणूय जावं, तो पाद्री जावं, माद्री जावं, ब्रदर जावं, सिस्टर कोणूय जावं, तुमी देवसाराक घरान हाडलो जायत. पूण देवसाराची शिकोवण जायत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. जुवाची शिबतमान 10वो आवेसूर 10वी वोळ अशें म्हणटा. आयकात. चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इबाड करूंक येता. चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इबाड करूंक येता. पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवूंक आनी सुबापणान तें मेळून घेवंक. मागण्यांक आयले तूं आनी तुजे मदें मोग एकवट भावपण वाडलें, देव मेळ्ळो.
मागण्या गायला आणि कोणाचं घातलं तर पोदळ देव मेळ्ळो ना. देव मंदिरान येवन लेगून तुका देव मेळ्ळो ना. देवाची उतर मेळ्ळें ना. जे गाय तुका पेकोवंक जाय आसले ते गाय तुजे तुवें कितें केलें आनीक वाडयले. ह्या वेळार देवा आमकां तुजी सावळेपणां दवर. देवा आमकां तुजी सावळेपणां दवर आनी आमकां पडलोले गाय तूं पेकोय. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देव आमचे गाय पिकयता. मनीस आमचे घाड गाय घोडे वाडयता जाय. हे वेळार आमकांच देवाक समर्पण करुया. I will send my word and I will heal you. हे वेळार देवाक सांग, देवा म्हजे गाय पिकय. हे वेळार देवाची उतर आमी नियाळ करता आसतना आमचे गाय पिकय दुनिया. हे वेळार म्हाका पडलोले गाय म्हजे पिकूय दुनिया. तुज्या उमलीक रोगतान म्हाका नितळ कोर दुनिया. तूच म्हजो वैस, तूच म्हजी दायज, तूच म्हजो पिकविणार. तूं म्हजे खातीर कुर्सार मरून म्हाका पिकयला म्हूण सोत म्हणटा. तूंच म्हजी सगळें दाय, तूंच म्हजें ध्यान, तूंच म्हजें सगळें दाय, व्हडानी ल्हान. म्हजी पासत कुसुसू दिलो तुवें प्राण. सगळेंच नवें करून जालो म्हजें काम. देवा हे वेळार तुजेर हांव म्हजेर ध्यान आनी मोल लायता. तुजी नदर म्हजेर पडूं दी. तुजें उतर म्हज्या काळजान मनान रिगूं दी. म्हजे कुडीचो एक सांदो तुजे काकलुटीन आनी मुय पासान भरून दी. तूंच म्हजें सगळें दायज, तूंच म्हजें ध्यान आनी मन, तूंच म्हजें दायज ल्हान आनी व्हड. तूंच म्हजें सगळें दाय, तूंच म्हजें ध्यान, तूंच म्हजें सगळें दाय, व्हड आनी ल्हान. म्हजी पासत कुसुसू दिलो तुवें प्राण. सगळेंच नवें करून जालो
दुनिया वेळा तुझ्या रोगात म्हजी वतोय तुझ्या रोगात म्हजी वतोय आयज जायते तरेचे पिडीन भारान चिंतनांनी हांव घुस्पल्लो आसा तुझे विणे हे घाय कोणूच पिकूंक शकना हे वेळार तुझे रोगतान म्हाका नितळ कर हे वेळार सगळ्या दुखवल्या भावा आनी भयणींक नितळ कर मनाची कुडीची आत्मेची पिडा सुसल्या एक सिरपण भोगतल्या तांच्या घरांनी मरण आसा कॅन्सर ब्रेन ट्युमर आर्थरायटिस डायबिटीस ही सगळी पिडा तुझ्या रोगतान जे कोणवळांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक आमचेर वतली जशी ओरण्यांत ही बोळसा तानीक सांपडली आनी फातरांतल्यान उदक व्हांवलें ती दादशी जावं जी काळीज आमकां नितळ करूं हे काळजांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक आमची सोडवण करूं तोडपाकल्या मोवा भाशी गुडरुची मोवा भाशी तुज कोडपाकल्या मोवा भाशी चाकून पळया सुमी काय बरो कोडपाकले मोवूज करो कोडपाकल्या मोवा भाशी गुडरुचीक मोवा भाशीन तुज कोडपाकल्या मोवा भाशी चाकून पळया सुमी काय बरो कोडपाकले मोवूज करो दुनिया सगळ्यांनी म्हाका सांडले जाल्यार लेकून दोतोरांनी म्हाका सांडले जाल्यार म्हज्या भुरग्या बाळांनी म्हज्या आवय बापायन म्हाका सांडले जाल्यार तूं इश्ट म्हजो कोणे जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाची परस व्हडलो मोग ना फुडें हांव तुका वळखना जाय जाल्यार लेकून तूं म्हाका वळखताय दुनिया म्हज्या कुडीन मनान आत्म्यान भावनांनी पडलेले घाय तूं जाणा दुनिया तुजी राव पातयता तुजी राव विश्वास सोडता तुजे सावळे खाल हांव रावता तुज्या आत्म्याक धाडून म्हजें मन आनी खाडीस नितळ कर दुनिया लोकांक म्हाका वीर चालल्या लोकान म्हणल्या कोण वळतो ता शिशू तुझ्या काळजा म्हजी पासोत मेलो तो म्हाका नवो करच्या आयका सांगता तुमकां इस म्हजो लोकान म्हाका विचारल्या लोकान म्हणल्या कोण वळतो ता शिशू तुझ्या काळजा म्हजी पासोत मेलो तो नवो करच्या आयका सांगता तुमकां इस म्हजो
एवढा दुनिया को संसार तुझे पिकोडे तुझे काकुतीक आशेला आखी पवित्र सभा दुनिया पाप साहेब फ्रांसिस कार्डिनल आणि जाय ती क्रिस्ती भाव भयणा तुर एक भाशेन तुजो मोग तुझे काकलूद तुझे बोगसणे मनशांक वाडटा दुनिया तांची आशीर्वाद कर ज्या ज्या गावांनी ज्या ज्या रिट्रीट सेंटरान जंय देवाचे उतर पुरगोड जाता ते जागे पवित्र कर देवसाराक संसाराक पातखार त्या जाग्यांचेर कसलीच सुकी आनी बळ उगडटा हे वेळार शालूम करपा या चॅनला वरवीं ते देवाचे उतर आयकता हे वेळार ह्या पवित्र संस्कारान नदर मारतेल्यांची तुझी काकलूद ते खोडपांतले मोव ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं कृपेची पेकोवणेची किरणां फांक दी खोडपांतल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तुझ खोडपांतल्या मोवा भाशेन चाकून पळया सुमी काय बरो खोडपांतले मोवूस करो अशें भावान भयणी तुजें जिवीत सगळें सुकलोलें सगळें तकलोलें सगळें निराशी सगळें पाप चल्लें देवाच्या हातान भेटयतें चिंतनांनी बुडलोलें मन तुजें सगळ्याच काळजान दुखाची भावनांनी चड आनी चड चल्लें कोणाक चड ताण लागल्या कोणाक चड ताण लागल्या ताणें जिबे झुरशी येवची तांचे भितर घुसघुशीत पेकोवणेच्यो शांतीच्यो झुरी पावतल्यो हालेलुया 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 हे वेळार पवित्र उदक आमचेर पडटा सावळी पवित्र आत्म्याची कुणा जेजूच्या काळजान वावले ते नितळ उदक आनी रक्ताची जे काळजांतान तुका पडलेले घाय उक्ते कर आनी हे देवाची वखद तुज्या आत्म्यान तुज्या जिवितान म्हूण दोळे बंद कर ल्हानशें मागणें करून तुजेंच काळीसन मौन देवाक उक्तें कर